भूमीर पडता गो सावळी तुझी दर्यान गाजता गो आवाज तुझो वाऱ्यार उबता गो परमोळ तुझो वाऱ्यार उबता गो परमोळ तुझो आकाश दिसता गो रुपणे तुझे भूमीर पडता गो सावळी तुझी दर्यान गाजता गो आवाज तुझो वाऱ्यार उबता गो परमोळ तुझो वाऱ्यार उबता गो परमोळ तुझो दर्याला रानी उपेताय मोका गुलोबा पकड्यो जावन उबतायाच्या गुलोबा पकड्यो जावन उबतायाच्या बापाचे पुत्राचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. मोगाचे नाव या कुटुंबाचो सदो जावन आसचें केरळ लग्न स्वीकार करूंक देव तेंपलाक वेच्या खातीर हांगासर आयते जाला. कुटुंबाचे शर्तीन मुरये मायेक ससे आमी मागया. त्या खातीर आमी क्रिस्ता माये मुरये मायेचें गीत गावया. मुरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलो माता माये आमी तुजी भुरगी तू आमची माय तू आमकां जाय तुजे सशी येता विघ्ना आनी वारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता. विघ्ना आनी वारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता. मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलो माता माये आमी तुजी भुरगी. सरीस्परा देवा ती आमचे बहीण केरळाज अनिला संगी लग्न बेजांत एकवटूंक ह्या घरांतून भायर सरतना ताजेर तुजी भरपूर आशिर्वादां भोव म्हूण मागता. एकसूर जावन भायर वेचें ती आमचे बहीण जीवन संगती संगी परत ह्या घरा प्रवेश घेत आसतना सुफोळ लग्न जीवन बांदून गरज आसची कृपा तांकां दी. त्या मुखार आदर्शी क्रिस्ती कुटुंब बांदून तूं तांकां आदार दी म्हूण मागता. तशेंच सम्या जेजू आज हे आमचे बहीण काजराची सक्रामेंत जोडूंक भायर सरता. आयचे सगळे कार्य बऱ्या तरेन जावं दी. खंयचेय विघ्न अनुभव नासतना सगळे कार्य बऱ्या तरेन जावंक तूं ताजेर आशिर्वाद घाल. तशेंच ह्या कुटुंबाचेर तशेंच त्या कुटुंबांत देवा दिल्ल्या जाल्ल्यांचेर तूं तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. आमचे बाबा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं.
पण भरले मी तुझे संगत आश्रय आम्ही ते तोच देव आणि सदैव फॉल तुझे कुशीचे जेजो महिमा बाबा आणि पुत्र आणि पवित्र आत्म्या सोम्यं देवासुया तो बरो सोम्यं देवासुया तो बरो मोगा परिमित सोकोरो देवासोलो सोम्या सर्वैकाळी वाकंदोलो महिमा संसकाळी रत्नाजो सर्वाणी या संसारी रायमा सर्वांचो सरंकाळी सोम्या देवासुया तो बरो सोम्या देवासुया तो बरो सोम्या देवासुया तो बरो मोगा परिमित सोकोरो बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. Forgives all your iniquity, your disease He heals. From the pit He redeems your life, He crowns you with love and mercy. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. Merciful and gracious is the Lord, abounding in compassion is the Lord. He does not punish us for our sins, nor does He avenge our transgressions. Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever.
the corners of my mind will never be enough to let you know. This love is the best thing I have found. Like a garden bursting through the ground. Every hope brought to life. Every day I realize this love is the best thing I have found. You're the best thing I have found. हमारी सुमेचा बड़े हमारी हमारे गुरु पंडुरले सुमित जे संगता श्रेमित तुम सदैव and सदैव एम फॉल जो शिक्षे आपले सुमेची सागरा हमारे गुरु पंडुरले सुमित जे संगता श्रेमित तुम सदैव and सदैव एम फॉल जो शिक्षे आणि देवसोपूत मुनी हमारे गुरु पंडुरले सुमित जे संगता श्रेमित तुम सदैव and सदैव एम फॉल जो शिक्षे भगवंती जाच मया मबसोद नति मार्ग्या ये अनंत बापा गणिपुता गणिपवी अनंत बापा गणिपुता गणिपवी अनंत बापा गणिपुता गणिपवी दवा गेले एकम जपाती नमन बरे सरला म्हणतात सदांसोत मागे आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाम पवित्र जावं तुझे राज हम कायम जुगसी सर्गात जाता तशी संसारा मानरे कुरपण बरले समित जे संगता श्रमित तुम सदैव and सदैव एम फॉल जुगसी छे मानरे कुरपण बरले समित जे संगता श्रमित तुम सदैव and सदैव एम फॉल जुगसी छे मानरे कुरपण बरले समित जे संगता श्रमित तुम सदैव and सदैव एम फॉल जुगसी छे नंद बाबा गणपता गणपती मगडा सुम्यान जेसू ऐते जसा का जरा बे संदेव कडच्या हुकले नवरचे तुझी दराळ आशीर्वाद घाल त्यांची जीवितून नंदन कर आणि आयच्या दिसा जाऊन कसते सर प्रोग्राम बऱ्या तरान तू रावण फुलवून म्हणून तुझे लगे परातून मागता आमेन बापाचे पुताचे आणि पवित्र असते नवे आमेन सौम्यांग दिन वासुया तो बरो सौम्यांग दिन वासुया तो बरो सौम्यांग दिन वासुया तो बरो मोगा परिमित सोकरो दिवसोलो सौम्यांग सर्वैकाली वाकंतलो महिमान संसाकारी प्रसादो सर्गानी या संसारी रायामा सर्वांसो सदारी सौम्यांग दिन वासुया तो बरो सौम्यांग दिन वासुया तो बरो सौम्यांग दिन वासुया तो बरो मोगा परिमित सोकरो मोगाळ पुत्रा सोवे कंकार श्रेयाचे भगवंत पुस्तके कुबेरम काम सदैव आमच्या म्हटले बापा शेतकऱ्याच्या पवित्र Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, and worship
The sun comes up, it's a new day drawing. It's time to sing his song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing till the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship Your holy name. जिरेच्या पैरार मोगाक काणीक जातूं भेटलाय. निरासपणान बरवशाकीर जावं तूं फांकलाय. काळजाच्या बोगनांनी कुडींतल्या शिरांनी मोगाची झर जावं तूं आयलाय. सुखाक दुखान सांगा दिवची ती भास म्हाका दिल्या. तर मोगा ये लागीं तूं ये बेगीन तेगेन तुज्या तूं म्हाका. तुजे बिने रितेजिने केदीस म्हाका सांगे नाका. तर मोगा ये लागीं तूं ये बेगीन तेगेन तुज्या तूं म्हाका. तुजे बिने रितेजिने केदीस म्हाका सांगे नाका. दोस्ताय तूं चिंतनांनी रातच्या त्या स्वप्नांनी गोपान म्हज्या ये आजा. ये लागीं तूं ये बेगीन सदांच मोगा जाय तूं म्हाका. तुज्या तांडार पुळवे चांद्रे हांवें देखलो. अंतराळ तारां तुका पळोवन लजेन दडल्यो. सोबाय पळोवन तुजी मन जाता दादोशी. चिंता मात जाता पिशी. सांग तूं म्हाका केन्ना हात धरून म्हजेंच तूं जाशी. तर मोगा ये लागीं तूं ये बेगीन तेगेन तुज्या तूं म्हाका. तुजे बिने रितेजिने केदीस म्हाका सांगी नाका. सर्वेस्पर देवाकास दिन वाचून गावया. दिसायचो ओवरतो संतोषान गावया. अनिल रॉय आणि कॅरल सर आज तुमच्या त्या कोणाक उल्हासान या देव मंदिरात तुम्ही आयल्यात. या तुमच्या निर्धाराक
देव खूप आशीर्वाद घालता आणि पवित्र सभा संतोष पावता. त्याच पवित्र सभेच्या नावान हांव त्या देवळात स्वागत करता आणि रत्ना निमित्त देवाच्या आशीर्वादाने सफळ जावं आणि या पवित्र परिसराच्या बोळात दिसपडते सदोषपणान जीव आम्ही जरा सैरे जीव बारे सर याद करतात आणि तुमच्या आणि सैन्य सगळ्यांना त्या खातीर आस्ते करा मागता स्वागत. उल्लासून प्रिय देवा विचारायाने अर्गा दिव्या आणि केल्या सुरू करा उल्लासून प्रिय देवा गीतालयाने बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो आणि प्रत्येक जावन अनिल आणि कॅरल दोन कुटुंबांनी तुम्ही जल्मल्यात, दोन फिरगजांनी तुम्ही ल्हान व्हड जाल्ल्यात. आज दोन वाटांनी सोलोन ह्या देव मंदिरा भितर रिगोवन जेजूच्या पवित्र आल्तारी मुखार उबी आसात. पूण हांगातान फाटीं वेताना तुमी एके वाटेन सोलोन एका घरा भितर रिगतेल्यात आणि थंयसर तुमची जिणी आरंभ जातली. त्या जिणये म्हणटात कुटुंबाची जिणी. त्या कुटुंबाच्या जिणयेक बुन्याद घालचे खातीर तुमकां जेजून हांगासर आपोवन हाडलां आनी तो जेजू हांगासर एक अजाप करतलो आनी तें अजाप जावन आसा तुमकां एक सक्रामेंत दितलो. सक्रामेंत लग्नाचो. लग्नाच्या सक्रामेंता मरीपात कृपा तुमकां दितलो. ती कृपा घेवन तुमी घरा वेतात, एक नवें कुटुंब बांदून हाडटात आनी तुमच्या कुटुंबा मरीपात सोबीत कुटुंबा जिणये मरीपात देवाक महिमा दिवंक आज तुमकां ताणें जेजून तुमकां आपयलां. संतोष पावा. देवा गर्गां दिया. आयच्या दिसा खातीर मस्त तेंपातान तुमी राखून आसल्यात. तुमचें स्वप्न जारी जालां. तुमचो संतोश दडतो जाला. कालच्या दिसात आमी भाग्यवंत कुटुंबाचें फेस्त आचरण केलें. भाग्यवंत कुटुंबा बरी आमची हर एक कुटुंब मांडून हाडन देवाक महिमा दिजे म्हणून देवाची आशा. तुमच्या कुटुंबाच्या सैऱ्या दैऱ्या सांगाता हे मिसाचें बलिदान तुमचे खातीर अर्घां दिवन भेटयत आसतना आज तुमी आराम करचें कुटुंबाचें जिवीत सोबीत जावन दी, फुलोवन दी, परमळून दी, परत जोळून दी आनी देवाक महिमा दिवून दी म्हणून आमी सर्व तुमचे खातीर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागता. आनी पवित्र बलिदान भाव भयणो फावत रितीन भेटोवचे खातीर आमची पदकां आमची अस्कतकाय वळखून घेवया. देवा बापा लागचें आनी एकामेका लागचें बोक्सांनी मागून आमी सांगाता मागया. हांव पातकी चड पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो सगळीं हांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच आंवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविता पावो. सोबी
सोमिया काकुतक सोमिया काकुतक Krista काकुतक Krista काकुतक सोमिया काकुतक सोमिया काकुतक महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवा सगळींच्या राजा सर्वोद्वेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तो वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शिल्ये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकुतक तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून ये की त्या पवित्रज्ञाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थुया या व्हंकले न्हवऱ्या खातीर आमी मागया सर्वेस्पळा आमच्या मोगाळ बापा आमची मागणी दयेन आयकून घे अनिल रॉय आनी कॅरल तुझ्या भुरग्यांचेर तुझे कुरपेचो पावस घाल तुझे वेदी मुखार ती लग्नात एकवटतात तशीच एकामेकाच्या प्रिती मोगा तांकां थीर कर आमच्या सोमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना तोबिताच्या पुस्तकांतले वाचप तोबियस अंतुलल्या वयलो उठलो आनी ताणे आपले पत्नीक म्हळें म्हजे भयण उठ सर्वेस्परान आमची काकुल्त करचे खातीर आनी आमकां राखचे खातीर आमी ताचे लागीं मागया ती उठली आनी तांणी आपणाक राखण लाभचे खातीर मागणे आनी विनंती करूंक सुरू केले तोबियस अशें प्रार्थना करूंक लागलो सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजांच्या देवा तूं सदैव तुजी नांव सदैव ससनाच्या ससनाक आकाश आनी सगळी सृश्टी तुजी स्तुती करूं ससनाच्या ससना तुवें आदमक रचली आनी ताका कुमोक आनी आदर दिवंक तुवें एवेक रचली ह्या दोगांतावन मनशाकूल उपजाले तुवें म्हळें मनशान एकसुरच आसचे सारके न्हय ताका ताचे सारकी एक
संगतीन करुया. सर्वेस्परा कुडीचे वंदवणेक लागून हांव तिका म्हजी पतीन करून घेना. बगार प्रामाणीक काळजान हांव हें करता. म्हजी आनी तिची काकुल्त कर आनी आमी आमची उतर प्राय पर्यंत संतोषान सांगाता जियोंशी कर. आनी तांणी दोगांयनी जाप दिवन म्हळें, आमेन आमेन. देवाचे उतार हे. सर्वेस्पराचे विश्वासी जतने संसार सगळो भरला. सर्वेस्पराचे विश्वासी जतने संसार सगळो भरला. जी परसा सर्वेस्परस आपलो देव म्हूण उलकाता. जे परचेक आपले दायज कर ताणे विंचल्या ती करीस बागी. सर्वेस्पर आपली भयाभक्त असलेल्यांचे आपल्या विश्वासी मोगाचे भरवसल्यांचेर जतने नादार घालता. सर्वेस्पराचे विश्वासी जतने संसार सगळो भरला. आमी सर्वेस्पराची वाट पळयोन आसा. तूं आमचो आदर आनी आमचो डाग. वय ताचे थंय आमच्या काळजाक करीत दोसकाय भोगता. कित्याक ताच्या पवित्र नांवाचे आमी पातयेवन आसा. सर्वेस्पराचे विश्वासी जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवू तुजी दया. पावलोन एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वसाव. भावा भयणीनो, क्रिस्तान आमचे मोग केलो आनी आपणाकूच आमचे पासत देवाक मानवाचे सुवासीत बलिदान कसो समर्पण दिलो. पतीनो, क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो तशी तुमी तुमच्या पत्नीचो मोग करा. पवित्र सभा तिबो, मिरी वा दुसरे कसलोच आयब नासतना पवित्र आनी कथावीन जावच्या आनी महिमेन पडजडीत एक कानीक आपणाक जावच्या क्रिस्तान तिका उदकांत आनी उतरान धुवन शुद्ध केली आनी पवित्र केली आनी ताणें आपणाकच तिका ओपोवन दिलो. एसबरी पतीनी जसो आपलो कुडीचो तो मोग करताय तसो आपल्या पत्नीचो मोग करी जाय. आपलो पत्नीचो मोग करता तो आपणाचोच मोग करता. कोणी मनीस केदींच आपलो कुडीचो द्वेष करिना, बदला तिचो तो पाल पोषण करता. पवित्र सभेक क्रिस्त एसबरी चलयता. आमी ताचे कुडीचे सांदे. पवित्र पुस्तकान म्हणलेले आसा, दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटलो आनी आपले पत्नीक एकवटतलो. ती दोगां एक कूड जातली. हे एक व्हड गुटाचे सल. क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक ते लक्ती जाता म्हणून हांव सांगता. देवाचे उतार हे. Alleluia, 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 Alleluia. Taso
सजना खर्चो तेरी दिवसो तेरी सर्व मानसो ओ स्वामी सोम्यासो हालेलुया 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 सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो जोवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या तवळ जेजून अशी सांग म्हळें जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला तुमी म्हज्या मोगांत रावच जाय म्हज्या बापाचे उपादेश पाळण ताच्या मोगान हांव आसां तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात म्हजो संतोष तुमचे थंय आसूं तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती हांव तुमचे लागीं उलयलां हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय देवाचें उतर हे वकनी तुका क्रिस्ता मोगाच्या अनिल आनी कॅरल तशेंच ताच्या संतोशांत वांटलेली जावं केल्ल्या कुटुंबाचेनो मोगाचेनो भावां भयणीनो लांबो शर्मांव आज तुमकां गरज ना जायत्यो संगती तुमकां येदोळूच शिकयल्यात पूण थोड्यो संगती आयच्या दिसा तुमकां मुतीन दवरूंक हांव हांगासर सांगूंक प्रयत्न करतां आज कालच्या दिसांनी हर एकल्या की मोगाची वस्त म्हळ्यार कितें जावन आसा मोबायल न्ही गे पळय मो हांव चिंता अनिल आनी कॅरल तुमी दोगांय ओपतात कित्याक म्हळ्यार हे मोबायल पटल्यात तुमचो मोग सुरू जाल्ले तावन आज म्हणसर कितलें तें उपयोगशील कितल्यो मेसेज तुमी एकामेकाक धाडल्यात कितलें उलयल्यात तें तुमकां गोत्त आसा आनी त्या देखून भोवशा हे मोबायल तुमच्या जिवितांत मस्त संगतींनी तुमकां सांगाता दवरूंक शकलां आज तुमकां हांव आनी एक मोबायल दितां हे मोबायल तुमचे मदें न्ही देवा आनी तुमचे मदें उलोवचें देव तुमचे लागीं उलयता आनी तुमी देवा कडेन उलोवचें आनी ह्या मोबायलार आज तुमकां 4 मॅसेज आयल्यात त्यो तुमकां उडास करता आज आनी त्यो 4 मॅसेज तुमकां आयिल्ल्यो आसात पळय तुमी तुमच्या लग्ना जिवितांत आज तावन अखेर पर्यंत तुमी त्यो जियोवंक प्रयत्न करा आनी ल्हानशें मोबायल हांव तुमकां दितां आतां ह्या मोबायलार तुमकां मॅसेज आयल्या पयली मॅसेज जुवांसो वांजेल काडा पळया तुमीच काडा दोगांय जुवांसो वांजेल अध्याय 3 जुवांसो वांजेल अध्याय 3 वाक्य 16 आसा 16 पयली मॅसेज तुमकां आज लग्ना जिविताक देवातान येवची जॉन 3:16 म्हळ्यार वाशया फाटल्यान वाशया दोगांय देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की आपल्या एकल्या स्वताक ताणें आमकां ओपन दिलो ही पयली मॅसेज तुमकां आज तुमच्या लग्ना जिविताचो अर्थ सगळो हांगासर आटापून आसा देवान
मनशाचो मोग करच्यान पळया कांय बाकी दवरूंक ना. इस्रायल परजेक देवान आपली परजा म्हूण घेतली आनी ती ताची मोगाची परजा जावन आखेर पर्यंत ह्या देवान ताचो मोग केलो. कितलेशे फावटी ह्या परजेन इस्रायल देवाक दुख्ख येयलें जाल्यार देवान तें लेखूंक ना. पूण देवान कितें चिंतलें, हांवें ताचो मोग करी जाय. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपणाकच ताणें ओपून दिलो. खंयच्या रुपार आपल्या एकल्याच पुताक ताणें आमचे खातीर ओपून दिलो. पळया हाचे वरती कितें आसा, आपल्या पुताकच ताणें मोगाचो गुर्त जावन ताणें मनशा कुळाक ओपून दिलो. हो खरो मोग आसा दिवच्यान, घेवच्यान न्ही. आमच्या देवान दिवच्यान मोग आटापला म्हूण दाखयला. आतां ही मॅसेज तुमी इल्ली कन्वर्ट करा. तुमी आतां अरुण ती मॅसेज तूं वाच. अनिलान कॅरलाचो इतलोय मोग केलो की आपणाकच ताणें कॅरलाक ओपून दिलें. न्ही ही मॅसेज आज तुमी कन्वर्ट करीचे. म्हळ्यार देवान कितें केलां तें आज तुमी करूंक आसा. तशेंच कॅरलान अनिलाचो इतलोय मोग केलो की आपणाकच ताणें ताका ओपून दिलो. आतां थोड्याच वेळान तुमी हांगासर करूंक वेता तेंच तुमी एकामेकाक संपूर्ण तरान कुडीन आनी आत्म्यान म्हणले बरी कांयच बाकी दवरिनासतना एक पुर्त्या मापाचें समर्पण तुमी करतात. कशें देवान आपणाकच पुर्त्या मापान समर्पण दिलें की आज तें समर्पण तुमी हांगासर करतात आनी आज जावन तुमी एकामेकाची जावन आसात. आज जावन तुमी एकामेकाची जावन आसात जिणी भोर. त्या देखून आज जावन हांव म्हणलें आखेर जाता, आमी म्हणलें सुरू जाता. कित्याक सकट संगतींत कुडीन आनी आत्म्यान तुमी एक जावन आसा आनी तो एक पोट तुमी देवान तुमचे ती आसा केल्लो आखेर म्हजेर सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन आमी तुमी मोग करतले हांव म्हूण तुमी आज बसयतात तशें सगळी तुमची जिणी जिवंक उडास्त बरा. हें पयलें दिसांव. आतां दुसरी मॅसेज तुमकां जुवांसो वांजेल अध्याय 15 काडा. बुशा ती रिब्बान आसा 15वो अध्याय 13वें वाक्य. 15वो अध्याय 13वें वाक्य हे वाचया. आपल्या इश्टां पासत आपणाकच भेटून दिवचे प्रास व्हरतो. मोग दुसरो ना, जीव दिवचे प्रास. पळया मोग म्हळ्यार कसो देवान केल्लो मोग तसो. जर हें पवित्र पुस्तकाचें वाक्य जियेल्लो व्यक्ती कोण म्हूण तुमकां गोत्त आसा न्ही? कोण जावन आसा? इश्टां पासत आमचे पासत जीव दिल्लो कोण? जेजू न्ही? आज मोगाच्या अनिल आनी कॅरल हें तुमचें लग्नाचें जिवीत. लग्नाचें जिवीत एकामेका त्यागांत सॅक्रिफिसांत. मोग म्हळ्यार सॅक्रिफीस, मोग म्हळ्यार त्याग. एकामेका संपूर्णपणान तुमकांच खाली करच्यान आटापून आसा. जेजून ह्या संवसारान बापाच्या मोगाचो गुर्तो जावन आयलो. तशें पयल्या मॅसेजीन तुमी पळयलें देवान आपलो मोग आपल्या पुता मारिपात दाखयलो आनी पुतान जेजून आपलो मोग आमचे दी पुर्त्या मापान आपणाकच समर्पण ताणें दाखयलो. आमचे खातीर जीव दिलो आनी त्या रितीन आज हांगासर वांजेलान ती हेंच सांगलां. फुडें आयकलें जेजून जसो बापान म्हजो मोग केला तशें हांवें तुमचो मोग केला. जशें हांवें तुमचो मोग केला तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय म्हणल्यार सुमी तुमकां सांगता. देखून तुमच्या लग्नाच्या जिवितान आज तावन तुमचो मोग जेजूच्या मोगाचो रूपकार जावन दी. हर एका घडये खंय जावं दी कश्ट येवं दी घरांत, जावं दी सुखान संतोशांत आसूं दी, जावं दी तुमच्या एकसुरपणान खंयच्याय घडये जावं दी जेजूचो मोग तुमच्या दोळ्या मुखार आसूं दी आनी सोम्या सारकें तुमी आखेर पर्यंत त्या थीर मोगांत जियोंक आज निर्धार करीचे.
निर्धार दवरीचे, निर्धार पंथाक पावयचे. अस्कत खंय आसात, कश्ट आसात, तरी पूण आमकां खंडीत तें साध्य परस्सू पाप सैबान एक अपुर्बाचें वातिकानांत एक वाक्य सांगलें, थंयसर एक शिकून दिल्ली. नो मॅरेज इज परफेक्ट, नो हजबंड इज परफेक्ट, नो वायफ इज परफेक्ट. खंयचीय काजार संपूर्ण काजार न्ही, खंयचीय दादलो संपूर्ण दादलो न्ही, या खंयचीय पतीन संपूर्ण पती न्ही. देवा ती आमी संपूर्ण करचें ताच्या मोगान. देखून तुमकां दिल्या, देखून अनिल आनी कॅरल तुमी एकामेका आसा तशें स्विकार करचें आनी तुमी एकामेका तुमच्या बऱ्या शेगुणांनी, बऱ्या त्याग सक्रिबेसान आनी त्या खऱ्या मोगान एकामेका तुमी संपूर्ण करचें. तें तुमचें लग्नाचें जिवीत म्हणटा पापसे. देखून तुमी त्या स्पिरितान आसतून जियोंक आसा म्हणलें उडास्त वरा उणेपणां सोदिनाकात, कांय चड उणें जालें म्हणून खंत करिनाकात, दुर्सा नाकात. बगार तुमी एकामेका सोसून काण घेया, स्विकार करा, अस्कत काय आसोवें आनी ह्या रितीन त्या खऱ्या मोगान तुमी जियोंक जाय. आनी आतां आनी एक तुमकां तिसरी पिक्चर मॅसेज आयला, ती आतांय मेळना तुमकां, तुमच्या मुखार आसा. वयर पळया, वयर पळया, कोण आसा त्या कुर्साचेर? जेजू आसा न्ही गे. ही तिसरी पिक्चर मॅसेज तुमकां बरी करून पळया. ह्या मॅसेजींत आमी पळयता जेजू कुर्सार उमकळटा न्ही गे. 3 केळ्यांनी उमकळयला. आज तुमचें जिवीत ह्या जेजू सारकें जावंक पावतलें. थोड्या वेळान तुमी हांगा 3 बसवण्यो करतल्या आनी त्या वेळार म्हळ्यार तुमकांय एकामेका आज कुर्सार केळयतले. 3 केळे तुमकां, त्यो 3 बसो 3 केळ्या बरी. देखून आज कॅरल तुज्या वाट्याक अनिल कुरीस ह्या कुर्साक तुका आज केळयता आनी अनिल कॅरल तुका कुरीस ह्या कुर्साक तुका केळयता. ह्या कुर्साचेर तुमी जिवीत पर्यंत मरता पर्यंत उमकळोंक आसा. ह्या कुर्साक तुमी एकामेका चिटकोन रावोंक आसा. कादारी जिवीत म्हळ्यार तें तुमी दिल्ल्या बसवण्यांनी ती एकामेका समर्पण एकवटात आनी सगळ्यां ती तुमच्या जिवितांत अखेर पर्यंत सुखान दुखान तुमी सांगाता. त्या कुर्सार जेजू कसो उमगळटा त्या रितीन तुमी थंयसर तो त्याग सक्रिफायस करूंक आसा. आनी तसो आनी एक वांटो जावन आसा. आमी हांगासर मिसाचें बलिदान आतां भेटयता. थोड्याच वेळान ह्या जाग कितें जेजून केल्लें गुर्तारोपार हांगासर आतां आमी करता. ह्या जाग उंडो आतांत काण घेतलो आनी देवाचो रोस काण घेतलो म्हणटा ही म्हजी कूड तुमचे बसून समर्पणची, हे म्हणजे रगत तुमचे बसत वारयतलें. मोगाच्या अनिल आनी कॅरल तुमकांय आसतोन हें करूंक आसा. कितें मिसाचें बलिदान भेटूंक गी पाद्रांवां व्हड दिल्या, तुमकां व्हड दिवना. पूण तुमकां आनी एक वेदी आसा. घरा कुटां म्हणली वेदी आसा. कुटां म्हणल्या आल्तारेचेर आसतोन तुमचें मीस पेटोवंक आसा तुमी. देखून कितें जेजून केलें गे तें तुमी करूंक आसा. 2018 म्हज्या उडासा करा म्हणून जेजून. देखून तुमी तुमकांच त्या उंड्या रोपार उंडो म्हणल्या बरें तुमी एकामेका भेटूचें. घेया ही म्हजी कूड घे आनी अनिल ही म्हजी कूड घे, कॅरल ही म्हजी कूड, हें तुमी एकामेका समर्पण करचें कुटुंबाच्या विधीचेर. आनी थंयसर जेजूच्या मिचें बलिदान तुमी जिणीभर हर एक दीस जिवंक आसा. पाद्राक कसो हर एक दीस मीस पेटयता गे तशें ह्या कुटां म्हणल्या अल्तारेचेर ती पवित्र अल्तार देवान तुमकां दिल्ली. त्या अल्तारेचेर हर एक दीस मिसाचें बलिदान तुमी भेटयचें. मोगाचें बलिदान त्या दाळा मात्र तुमचें काजारी जिवीत अर्था भरीत आनी तें तुमी करी जाय. आज 2 उडा आसता वरां देखून संपूर्ण तरान सोम्याचें बलिदान तुमी जियेया. एक कुरीस तुमच्या बेडरुमान दवरा. न्हिदूंक वेताना सकाळीं उठ्ठाना कुर्साचेर दिश्ट घालून तुमचें हर एक संगती सुरू करा, काम सुरू करा आनी तो कुर्सा वयलो जेजू तुमकां सकट संगतींनी बोळ दितलो. आनी लास्ट आखेर करच्या आदीं वॉयस मॅसेज एक उडो लायला तुमकां. तो बी ताच्या पुस्तकांतलें पयलें वाचप तुमी आयकलें उडोल. आनी थंयसर ही वॉयस मॅसेज कितें म्हळ्यार मागणें. मागणें म्हळ्यार कितलें गरजेचें गे म्हणून. देवान तुमच्या जिविताचे आशिर्वाद घालीचे जाल्यार तुमचें जिवीत मागण्याचें जिवीत जाय.
मागण्याचें जिवीत म्हळ्यार देवाच्या संगतपणान जियोवचें कुटुंबान देव आसा थंय देखून पयिल्लें आमची कुटुंबां देवाचें बिडार करीचें खंयच्या घडये तुमी देवाचें बिडार करतात की तुमचें घर तें कुटुंब त्या वेळार देव थंयसर आदार आसता देवा कडेन तुमी उलयतात देव तुमचे कडेन उलयता देव तुमकां वाड दाखयता देव तुमकां भुरग्यां बाळाचें देणें दिता देव त्या भुरग्यां बाळांक वाडोवचें देणें दिता देव तुमच्या सुखा दुखान तुमी आशिर्वाद घालता देव तुमच्या कश्टांनी तुमकां तो पावता पिडेन तुमकां भलायकी दिता आनी हें तेकून मागणें म्हणलें गरजेचें कुडी आत्म्याचो संतोश मुख्यानय बगार थंयसर अशें पयिल्लें तें मागणें देवा थंय एकवट देवा कडेन तुमचें जिवीत वांटून काण घेवचें देवाच्या संगतपणांत तुमचें लग्ना जिवीत जियोवचें सगळ्यांत देवाक संगता काण घेया तुमचें लग्ना जिवीत सफळ जातलें आनी देव तुमकां आशिर्वाद करतलो हांव आनी लांब उलयना इतल्यो संगती ह्यो 4 मॅसेज तुमकां पुरो हेच्या सद्याक ह्यो उडास्त वरा आनी तुमचें लग्ना जिवीत सोम्या थंय सफळ करा आनी जेजूचें मोगाचें हें रूप जावन अखेर जियोंक तो सोमे जेजू क्रिस्त ह्या मेसाच्या बलिदानांत तुमकां आदार दिवन दी ताची कूड आनी रगत तुमी थोड्या वेळान सेवता तो सोमी तुमकां हें बोळ दिवन दी म्हणून ह्या पवित्र बलिदानान आमी हांगासर आसले याजक आनी सकट भाव भयणी तुमचे बसत मागता बाबा भयणीनो आमी सर काजाराक आदार धरली आज तांचे बसत विशेष रितीन मागया तांचें लग्ना जिवीत सफळ जायचें काले आमी आज कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणून वेचे नाका हर एक दीस आमच्या मागण्यांत आमच्या तेर्सा वेळी एक आमच्या बापा एक नामान मरी एक येनान बापा तांचे बसत भेटया उडास करया तांचो आनी तांचें लग्ना जिवीत देव शाश्वीत तरान तांकां संगता दवरून दी आशिर्वादीत करून दिवन मागया आमेन. मोगाच्या इश्टानो पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सरसपरान तुमच्या मोगार आपले मोर मारून हीर करच्यात तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यात आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विस्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खरीत संस्कारान तो तुमकां देनांनी भरता आनी घटाय दिता ह्या पासो तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे उजेर हांव तुमकां विचारता. अनिल रॉय आनी कॅरोल कोणेच बॉल करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मनान लगूंक तुमी तयार आसात. हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतले कसे भुरगीं बालां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हडून करूंक तुमी तयार आसात. हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खोशी देखून एकामेकाचो उजो करून आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे उजेर तुमकां कबलात उसारतात. हांव अनिल रॉय तुका कॅरल म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव कॅरल तुका अनिल म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पयस सभे उजेर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सरसपर आपल्या दयाळपणान हेर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जे देवान जोडिला ते मनशान मोडिनाय. हो मुद्यो तुमच्या मोगाची आनी विस्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात तांचेर सरसपर आपलो आशिर्वाद घालूं.
कॅरल म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची कुणामून ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. अनिल म्हज्या मोगाचे आनी विश्वासपणाची खुणामून ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. बापा आमचे मागणे ऐक. बापा आमचे मागणे ऐक. पवित्र सभेच्या मुखेलाने लग्नाच्या संस्काराचं महत्व देव परजेक शिकवून बरी आनी आदर्श कुटुंबा बांधून हाडूंक प्रेरण दिशे तांकां आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. तर राजकीय फुडाऱ्यांनी आपल्या देशाचे बरेपण मोतीन दवरून समाजान बरी कुटुंबां बांधून हाडच्याक लग्न जिविता विशीं मार्गदर्शन दिवंक तांकां तुजो आदार आनी कृपा लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. आज लग्नाचो संस्कार स्वीकार केल्ल्या अनिल रॉय आनी कॅरल सुखान तशें दुखान पिडेन तशेंच भलायकेन संतोष बरी सदांच दवर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. आयच्या ह्या लग्नाच्या संबंधा वरवीं लागीं आयिल्ल्या दोन कुटुंबां एकामेकीच्या मोगान आनी विश्वासपणान सांबाळ म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. ह्या वर्सा आमच्या फिरगजेंत लग्ना जिवितांत एकवटलेल्या सर्व काजारी जोड्यांनी एकामेका मोगान जियोवन बरे देखी बरीत क्रिस्तांव कुटुंब बांधून हाडूंक आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. काजारी जिविताचें फळ जावन तुवें दिल्ल्या भुरग्यांची फावोती जतन घेवन भवार्थान आनी बऱ्याशे गुणांनी तांकां वाडोवंक सर्व वडिलांक तुजी कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. भोव मोगाळ बापा, तुजे हुजीर दवरलेली ही आमची कल्ती प्रार्थना दयेन मानून घे. आमचे बाबा अनिल आनी भयण कॅरलाक सांगाता हाडून लग्नाचो बेस तांकां दिल्ल्या खातीर आनी तांचे मरीपाद कुटुंब उपजोवन तुजें येवजण जाल्ल्या खातीर तुका आमी दिन वाचता. ह्या जोड्याचेर तुजी सुबाम आशिर्वादां निरंतरी वत. तांचे मरीपादे सोबीत कुटुंब बांदून हाडून दिसपडटें तुका महिमा दिवच्याक तांकां तो राख आनी सांबाळ. बापा हें मागणें आमी तुका भेटयता तुज्या पुता जेजूचे नांवी.
आमचें बलिदान सर पुदेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. प्रितीच्या बापा, संतोष बरीच काळजान आमी तुका वोपतांव ती देणी दयाळपणी मानून घे. लग्न संस्कारांत तुवें आमच्या भावा अनिलाक आनी भयणी केरळाक एकवट आयल्याय, तर तूं तांचो खरो बापूय देखून तूंच तांकां सदां एकवटेले माय पासन सांबाळ. हे आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमची काळजां उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिनवासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आणि सासनाच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्व तै जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक पावो. वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फैद्याचो तुज्या देव सैमा जेजू सोवें मनशां वांटो दी येवजिलें तुवें, आनी तांकां करूं जेजू सांगाती तुजे महिमेचो दायजी सर्गी. देखून जेजूच्या मरणा आनी पुणा जिवंतपणा वरवीं एक नवो करा तुज्या परजे लागीं स्थापलयत त्या काळा काळी. उतरावरती येवजणी तुज्या मोगाची, त्याच तुज्या उत्तम देण्याची दादल्या बायलेच्या लग्न संस्कारान सुपळकुणा तुवें आमकां दवरली. असो लग्न संस्कारा वरवीं तुजे येवजणेचो आमकां उगडास येता, आनी तुज्या उदार देण्याची काळजान आशा वाडटा. देखून सगळ्या दोतां भक्तां सांगाती तुज्या मोगाचें कीर्तन निरंतरी एकाच ताळ्यान आमी गायता. दळबारांचो सर्वेस परतो, सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय. सर्वे पोराचे नावी एका काका जय. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्या धडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूं वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेया आनी खाया. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेसपणी जेवण जातच ताणें काल्च घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेया आनी हांतलें पियेया. ही म्हज्या रक्ताची काल्च, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत पत्काचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतेलें. हें म्हज्या उडासा करा.
बवरतासो गट पगटू ह्या जेजू तुझे मोर आम्हीच मरता तुझे पुन्हा जीवन आम्ही प्रगटा तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणी उडास करता आणि हो जिविताचो उंडो आणि ही सोडवणीची काल्च तुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आम्ही तुका धीन वाचता आणि जेजूची कूड आणि रगत सेवतेल्या आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सुरेश्वरा अके पिथिमीचेर विस्तारिल्ले तुझे पूज सभेचो उगडास कर. पीटर पॉल आमच्या गोली फ्रांसीस आमच्या गोली बापाक आणि पीटर पॉल आमच्या गोली बापा आणि सगळे याजकी वर्ग बराबर तिका प्रितिमोकांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मरण पावल्यान ती आमच्या भावा बहिणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परचळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकोर मरिये देवाचे माये संगाती बगेवन जुजेची सपती बगेवन धर्मदूता आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोद्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडून दरा जेजूची आज्ञा मनान धरया आनी ताणेन आमकां शिकयलेले मागणे आमी सर्वां ताका सेवच्याक आयतीन जावन सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पथकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दी नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. भावा मिरणो व्हंकलो न्हवऱ्या खातीर पोय सभा हे प्रत्येक मागणें करता. ह्या मागणें करतना व्हंकलो न्हवऱ्यान दिंबी घालची आनी आमी सर्वांनी हे मागणें चित दिवन आयकून व्हंकलो न्हवऱ्या खातीर मागचे. पवित्र बापा मनशाक तुज्या सारक्याचो रचतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचली. दादल्यान आनी बायल्यान कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शास्ती पावोवचें म्हूण तुवें थारायलें. देवा तुज्या मोगाची येवजीन कळीत करूंक तुवें तुजे परजे कडेन केल्ल्या कराराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगान दाखोवंक दिलय आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतास तोच भावार्थांचो लग्न संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्न संबंधाचो उपकार जमचो म्हूण तुवें थारायलें. अनिल कॅरल तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा लग्न संस्काराच्या संबंधांत आज ती भितर सरतना तर ताच्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिव आनी एका मनाची एका काळजाची जावन तूंच तांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेकाक दाखोव. आपूण बांदून हाडटा ते कुटुंब मिनातेन ती सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाचे शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्यां बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे संदेश जावंक ती तांकां तयार करूंक.
हे तुझे दुवे कॅरलाक तुझ्या स्वभाव देण्यानी भर. पत्नीचे आणि आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उर्बेन ती सांभाळू. आपल्या कुटुंबाक आणि आपल्या सुगुणांनी ते सोबव. ह्या तुझ्या पुता अनिलाचे तुझो सर्गींचो आशीर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आणि खरो बापाय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेव. मोगाळ बापा तुझे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुझ्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुझी भुरगीं आत्रेकतात. तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखान एकपणान वांटो घेवंक फावो. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटां सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सुमयाची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. मिनोम एकामेकाक शांती पाठोवया. भावा भयणीनो पळयात, ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. त्या शेळयेच्या जेवणाक आमी आयल्या आमी सर्वां सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा अनिल रॉय आणि कॅरल तुझ्या पुता आणि दुवेच्या लग्नाच्या दिसा
संतोषान तुझ्या जेवणात आम्ही वांटो घेतला. या दोन्ही देण्यापासून तुका दिन वाचून विश्वासान आम्ही तुझ्या लागी मागता. लग्न संस्कारान एक जाल्ली आमची भाऊ बहीण सदां तुका एकवटेल्ली रावो आणि आपल्या लग्न बेसांतल्यान तुझे नाव आणि तुझो मोह मनशांक कळीत करूं. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. प्रत्येक आशीर्वाद उडो उकल नवऱ्यान तकली बागावची. सर्वेस पोट तुमचे सोवे आसूं. सर पुदेदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां बरूं आणि तुमची बरीकी बाळां तुमकां इनाम जावन निर्मो. देवाचो एकलोच पूत सुखांत तशेंच दुखांत तुमची काकुळट करूं आणि तुमकां आदार देव. देवाचो पवित्र आत्मो तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदांच बरो. आणि हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमचे सुमेस्तांचेर सर पोदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो आपलो आशीर्वाद घालू. वसोण येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देव बरो दीस दिवंक तुमकां समेस्तांक आयच्या ह्या म्हज्या भयणीच्या लग्नाच्या मिसाच्या बलिदानांत भागीदार जावन तांच्या पासून मागल्या सर्व याजकांचो हांव काळजांतल्यान देव बरें करूंक म्हणटा. प्रधान याजक जावन मिसाचें बलिदान भेटयल्या दिव्या दामक कर्नाटका प्रांतीय सेमिनरी मूडबेल्ले असो डिरेक्टर जावन आसच्या फादर बोनिफास पिंटो तुमकां हांव कुटुंबाच्या तर्फेन देव बरें करूंक म्हणटा. शर्मो दिल्ल्या बजल फिरगेजीच्या विगार बाप फादर अँड्रू डिसोजा तुमकां हांव कुटुंबाच्या तर्फेन उपकार बावडटा. रेस्पेर केल्ल्या जबलपूर डायसिस हेजे याजक जावन आसचे म्हजो मां फादर लिओ डिसोजा तुमकांय हांव देव बरें करूंक म्हणटा. आयच्या रेस्पेराचे मीस हांगा चलोवंक अवकाश करून दिल्ल्या सुरतकाल फिरगेजीचे विगार ऑस्टिन पीटर तुमकांय हांव देव बरें करूंक म्हणटा. तशेंच मिसाच्या बलिदानांत वंटेली जावन 6 भेटवणी केल्ल्या सर याजकांक एकूच सुत्रान हांव देव बरें करूंक म्हणटा. मिसर आजर जाल्ल्या चड धर्म भयणीक हांव देव बरें करूंक म्हणटा. आयच्या दिसा सुमधुर रितीन गायन केल्ल्या गायन मंडळी तुमकांय हांव देव बरें करूंक म्हणटा. अनिल आणि कॅरल तुमकां शुभाशय. कॅरल ह्या फिरगेजेक तुका स्वागत. Oh
जाल्या साकरा मेंतात एक वोट कडला लग्ना भेस